तुमका सगळ्या पत्रकार भावांक येवकार या पत्रकार परिषदेक. आज गोयान आमचे 40 आमदार आसा विधानसभेचे. आयच्या दिसाक 40 आमदार आसा. आनी एक 6 म्हयन्यांनी इलेक्शनां तेकलेली आसा, डिसेंबर जानेवारी म्हणल्यार. सगळ्यांक चड ह्या 40 भितर सगळ्यांक चड भिला अफ्रेड टू फेस इलेक्शन, अफ्रेड टू फेस पब्लीक इन इट्स कॉन्स्टिट्युएंसी, हो आमचो बाब फ्रांसीस सिल्वेर. आनी हे उलोवपाक म्हाका कारण आसा. जसो ताणें फाटल्या दिसांनी तुमी जीएमसी गाड्याचो इशू सगळ्यांनी कवर केला, आयकला आसतलो. हो थंय गेला ते लोक बाबडे आपल्याचे पोट गेले म्हणून रडटात, फुडार कसो जातलो म्हणून रडटात, भुरग्याची फी खंयच्यान उबी करपाची म्हणून रडटात. आनी हो थंय वचून तियात्र करता. हो थंय सांगता सगळ्या ऑपोजिशनान एकल्यान बसचें म्हणून, एकल्यान बसचें. हांव तांकां चॅलेंज करतां, ही हॅज लॉस्ट हीज मेंटल बॅलंस. तुवें त्या गाडेकारांक रिहॅबिलिटेट करपाचें सोडून तूं थंय इलेक्शन कॅम्पेनिंग करपाक पावलो. तुवें तांकां कांयच आदार दिवं ना गाडे ते सांबाळून दवरपाक. आयज सातांद्रे मतदारसंघान प्रत्येक पार्टेन आपणाचे बॅनर्स आनी पोस्टर्स लायिल्ले आसा. 2 दीस आदी आमी, 2 दीस न्ही, लास्ट विकान आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे बॅनर्स, पोस्टर्स आनी फ्लॅग्स लायिल्ले. आयतार रातचे, आज आमी मंगळार, 2 दीस पयली 11 तारखेक रातचे हो इतलो भिला गोवा फॉरवर्ड पार्टेक आनी आमच्या नाल्लाक, सिंबॉल जो आमचो नाल्ल आसा ताका इतलो भिला की बाकीच्या सगळ्यांचे पार्टीचे बॅनर पोस्टर तशेंच आसा. आमचे रातीन काडले. आनी ते कशें काडले जाल्यार नेवरा आनी दोंगरी रातची हाणें लायट उडयली दोनूय गांवांनी. 2-3 वरां लायट उडयली. लोकांक खबर ना, लोक जाणां पावस पडटा, लायट गेल्या, खंय झाडां पडल्या. आनी हे फ्लॅग काडून जातकूच आनी बॅनर काडटकूच लायट आयली. आनी हे जे काडपाक भुरगे गेल्ले त्या भुरग्यांक आमी सगळ्यांनी पळयल्या. आमी जाणा कोण भुरगे ते. आनी ते यूथ ह्या सिल्वेराक, ह्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जालो ना, पुणून तांकां ह्या वायट मार्गाक लावन हो तांचो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो दिता, तांकां कितें रातचें दिता आनी तांकां हवेर कशें चलयता. कित्याक ही बीजेपी पार्टी फाटल्या दिसांनी हवेर चलोवपाकूच आयिल्ली आनी खंयच्या बाबतींत ती खबर आसा हवेर मनीस कसो चलता. तो ह्या भुरग्यांची हो फुडार वाट लायता. आमकां ह्या भुरग्यांचेर एक्शन घेवपाक टायम नाका, पूण ह्या भुरग्यांचोय फुडार पेड्ड्यार जातले. आमी आमची पार्टी जी आसा गोवा फॉरवर्ड पार्टी, हे युथांक पेड्ड्यार करपी न्ही. हे जे भुरगे आसा तांच्या पेरंटांक विचारा. तांचे चडशे पेरंट्स 45, 48, 50 ही एज जाल्ली आसा. ते लोक आमचे कडेन येवन रडटा, आमी 20 वर्सां हाज्या फाटल्यान रावले, आमकां जॉब मेळना आनी आतां आमच्या भुरग्यांक पिड्ड्यार करता म्हणून. 2 वर्सां पयलीं जेन्ना हो आमदार बीजेपीन वचपा आशिल्लो ताच्या पयलीं हाणें असेंब्लीन इशू काडलो, काँग्रेसीन आसतना. काँग्रेसीन आसतना इशू काडलो की सातांद्रे मतदारसंघान ड्रग्स भरपूर चल्ल्या म्हणून. आनी पुलिसांक इनफॉर्म, आपूण फोन करून पुलिसांक सांगता तेन्ना पुलीस वचच्या पयलीं ते भुरगे नाच जाता म्हणून. ज्या दिसा हो 2 वर्सां पयलीं रातचो हाका तीर्थ दिलें बीजेपी पार्टेन, ताका तीर्थ दिलें, तांचे कडेन स्पेशल तीर्थ आसता कसलें तें आमी नको, आल्मेन म्हणटा ताका, तें मारलें ताजेर. हो भितर गेलो आनी हो ड्रग्साचो इश्यू विसरलो. हे भुरगे जे सातांत्र्यान वाट लागता किंवां फुडें कितें जाता जाल्यार तुवें बेश्टोच इश्यू काडिल्लो काय बीजेपीचे तत्वां घेवन फुडें वता तूं. तूं आमच्या भुरग्यांक पिड्ड्यार करनाका असलीं कामां रातचीं दिवन.
तांकां कामांक लाय, पोटाक लाय. आज अर्दे भुरगे लंडनाक पावले, कोण घर सोडून भायर वचूंक सोदना. जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज, एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी ना म्हूण भायर पावले. आनी हांगा जे भुरगे उरल्या तांची हो अशी वाट लायता. रातचो बरो सोरो घालप, कितें दिवप आनी अश्यो पाडे कामां करूंक लावप. ह्या भुरग्यांचो फुडार पिड्यार करता. आनी एक ताणें पयली अनाउंस केलें, आपणाची एम्बुलंस आपणें दवरली म्हूण कोविडाक. व्हडली नविदाद कांय न्ही, तीन चार टर्म आयलें तूं. एंड्रू पेरेराक ताणें थँक्यू म्हटलें. हांवूय त्या एंड्रू पेरेरा जो भुरगो हो जावन आसा, एक तेंपार म्हजो कलीग पंचायतीन, कित्याक हांवें 10 वर्सां पंचायतीन काम केलां. आनी हो म्हजो कलीग, तो एक्स सरपंच, तो एक्स डेप्युटी सरपंच ह्या टर्मांक आनी प्रेजेंट पंच. ताजी एम्बुलंस चलोवपाची सर्वीस आसा, इज बिजनेस एम्बुलंस चलोवपाची आसा, सर्विसीस इज गिवींग इन द जीएमसी. ह्या मनशाक आज थ्रू प्रेस हांव देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा ताका. कित्याक तर हाणें आपणाचो धंदो बंद करून ह्या सिल्वेरान एक फोन मारत जाल्यार आपल्याचो बिजनेस सोडून हाका गाडी दिली. ह्या 20 वर्सां आमदाराक एक एम्बुलंस प्रोवायड करूंक जायना, अजून हो भाड्याच्या गाडयेचेर डिपेंड रावता एम्बुलंसाचेर. आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टीन 2 वर्सां जाली, 2.5 वर्सां जाली सातांद्रे कॉन्स्टिट्युएंसीन गोवा फॉरवर्ड पार्टीन फ्री एम्बुलंस दवरल्या 24/7. एक पयसो घेनासतना ह्या आमदारा कडेन ही कामां जायना. आनी कितें काय म्हणल्यार फुशारकी मारता थंय येवन एम्बुलंस दवरली, थँक्यू म्हणटा. ते जायते जाण, आमचे बाब रामा काणकोणकारान कोवीड वॉरियर्स ग्रूप केलो, ताणें 4 एम्बुलंसी दवरल्यो स्वताच्यो. नविदाद कांय ना, अरे तूं 5 वर्सां 2 वर्सां आमदार जालो मरे, आतां ह्या पावटी बीजेपीन वचून बीजेपीचो बरो लोगो घाल आनी एम्बुलंस दवर, जाल्यार कळटलें बाबा तूं तीर्थ मारून शुद्ध जाला म्हणून. आमचे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे एम्बुलंस ऑलरेडी आसा. सो फुशारक्यो मारनाका त्यो 4 दिसांच्यो. थोडे लोक अशे येताले की ताचे कडेन गाडी ना म्हणून आमचे कडेन व्हरूंक येताले एम्बुलंस. तूं सद्या स्वातंत्र्यान कांयच करूंक पावना, तुजी कामां फक्त रातची चलता. रातचो तूं बीजेपीन गेलो पार्टी सोडून. तुका एक वन ऑफ द बरो पेपर, खूब ओल्ड पेपर तो आमचो गोंयचो इंग्लीश न्यूज पेपर, ऑलरेडी तुका बरो मानाचो किताब दिला जुडास म्हणून. जुदास म्हणून तुका किताब दिला फ्रंट पेजीचेर. तूं गद्दार म्हणटात. ह्या जुदासान, आनी खरो जुदासूच, कित्याक रातच्या 11:00 ह्या गाडेकारांक सांगले बाबा तुमी कांय सुसेगाद न्हिदा, रातच्या 4:00 गाडे काडले. फ्लॅगूय तशेंच, रातचे फ्लॅग काडले. सो हाजी जी कामां चलता ती फक्त रातची चलता, आनी दिसाची हो काळ्या हरशाची गाडी घेवन भोंवता, दिश्टी पडपाक जायना म्हणून काडले ताणे. कितें बडी पडली? कित्याक काडले? इन्क्वायरी केल्ली, तुमी बायट घेतलेलो ताजो, आरटीओन फायन मारल्या काय विचारले. हे पत्रकारांचे काम. तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता, काडली म्हणून व्हडली नविदाद कांय करूं ना. धालीच कित्याक ते पयली विचार, काडूंकूच जाय, कायद्यान काडूंकूच जाय, पूण कायद्यान घालूंक शकना. सो तुमी एक ताजो बायट घेवचे बाबा तुवें कित्याक काडली काय म्हणून. व्हेरी गूड, तुमी एक्सपोज केलो ताका. इज एक हांव तुमचे अभिनंदन करता. काडपाक लायली आनी प्रेसार आसा ती पयला, ताजी आनीकूय 4-5 गाडयो आसा. तुमी ती एकूच गाडी धरल्या पणजेन आसा म्हणून. तर एक सातांद्रे कॉन्स्टिट्युएंसी मातशे भोवान एक मातसो तुमचो कॅमेरा घेवन या. तुमकां एक 500 गाडयो मेळटल्यो. तुमकां जाय जाल्यार मागीर हांव नंबर दिता. सो सांगपाचो हिशोब म्हणजे असो की हो जो आमदार आसा हो रातचे काम करपाक फामाद, हो जुदास म्हणटा तो रातचे काम करपाक फामाद. आज बाब तोनी सांताक्रूज एमएलए, ताजो एक स्टेटमेंट आयला प्रेसाचेरूय आयला. आज काल ताणें स्टेटमेंट दिलो की 1 तारीख पासून जर जायना जाल्यार आमी आपूण सिलिव्हराक घेतलो आनी गेटीर बसतलो आंदोलन करपाक. हांव टोनी बाबाक एक सांगूंक सोदतां, तूं फस्ट टायम आमदार जाला आनी तुका हांव खरेंच तुजे जे स्टेटमेंटाक वालोर दिता. तेज्या पयलीं जेन्ना तुवें सिल्वेराचो कमिटमेंट दिलो तेन्ना बाब सिल्वेराक विचार
तीन चार टर्म जाले ताजे, तीन टर्म आयलो तो एक टर्म विष्णुवागन उडयलो ताका परतो आयलो. एकदा तरी रस्त्यार गेटीर बसला काय म्हणून आंदोलन नाल्यार बाबा फाल्यां टोलींग बाबा एकल्याकूच बसचो पडटलो. हे स्वातंत्र्यांतले लोक सुद्दां आज गाडेकार ताजे म्हणून वता हेल्प मागपाक. आनी हो सद्या फोन सुद्दां उबारना, हो सद्या लिपून भोंवता. सो हे चार टर्मांक तो केन्नाच येवना. पिडीएचो इश्यू आयलो हो रस्त्यार येवना, लोकांनी बोवाळ घालतकूच हांव तुमचे बरोबर आसा. मरिनाचो इश्यू आयलो तो रस्त्यार येवना, सगळे पब्लीक आयले. तेज्या मागीर हांव करता म्हणपाक लागलो. सीझेड एमपी सेम इश्यू, गाडेकाराचो सेम इश्यू. आनी आतां हो टोनी बाब आमचो सांताक्रूज आमदार सांगता तो आपणा बरोबर रस्त्यार बसतलो म्हणून. तूं तुज्या खातीर कमिटमेंट दी, स्वातंत्र्य खातीर बाबा दिनाका, त्रासान पडटलो. तेन्ना हांव एक शिटकावणी दिता. हे जे भुरगे रातचे भोंवताले फ्लॅग काडपाक, तुमकां सगळ्यांक नोट केल्ले आसा, तेन्ना तुमी ह्या कामांनी वचचे न्ही, तुमचो फुडार पेड्ड्यार जातलो. फाल्यां कितेंय लिगल इश्यू आयलो, पुलीस कंप्लेन जाली, कितेंय फी इश्यूज जाले जाल्यार तुमचो फाल्यां जॉबाक आनी कित्याकूय फुडार पिड्ड्यार जातलो. हाणें तुमच्या आवय बापायचो फुडार पिड्ड्यारूच केला. 20 वर्सां आमदार जॉब दिवं ना कांय ना, तांचो पेड्ड्यार गेला. आतां तुमचो फुडार आनी आवय बापायक सांगता, तुमचे भुरगे रातचे कितें करता मातशी नजर दवरा, ह्या मनशाच्या नादाक लागनाकात. तुवें आमचे 50 फ्लॅग काडले गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे, 500 लागतले, 500 काडले, 5000 आमी लायतले. फ्लॅग काडले म्हणून पार्टी सोंपची ना. तूं फुडले फुडार आमचो भुरग्यांचो पिड्ड्यार करता, भुरग्यांक पिवपाक घालता, नाका जाल्लीं कामां करूंक लायता, आनी तांचो फुडार पिड्ड्यार करता, तो व्हडलो इश्यू आसा. अजापाची गजाल. जर आमदार 2 वर्सां पयलीं सांगता स्वातंत्र्यान ड्रग्स चलता, आनी आक्षी पुलीस स्टेशनांत कितल्या जाणांक धरले आमकां कांय खबर ना, आमदारान फॉलोअप केल्ले कांय खबर ना, नॅरकोटिक्सा कडेन फॉलोअप केल्ले जाल्यार खबर ना आमदारान. 15 दीस पयलीं हांवें आयकलां एक आमच्या गरीब भुरगो तो आपल्याचे मसरां आनी गायी पोसून दीस हें करता. सो तो भुरगो दुदाचो कॅन घेवन वतालो, 500 भुरगे खंय मातशे वाऱ्यार आशिल्ले, ते अवेर कळटा न्ही कितें घेतकूच मातशें तरंगता ते वयर. त्या भुरग्याक एकठांय जावन आनी मारलो आसा त्या भुरग्याक. ताणें पुलीस कंप्लेन केली, पुलिसान ती केली आनी दामली आनी उडयली. हे इशू वयर येवंक ना, हे इशू भायल्या भायर सेट जाता. सो हांव ड्रग्स चलता काय चलना आमकां खबर ना, जर चलता जाल्यार तें योग्य न्ही. आनी जर आमदार बीजेपीन वचून आमदाराक हें मान्य आसा, कित्याक आमदारान आवाज काडूंक ना किंवां आमदारान केन्ना स्टेटमेंटूय दिवं ना बाबा इतल्या भुरग्यांक धरल्या किंवां हाका धरल्या ताका धरला म्हणून. सो आमदारान आवाज काडपाक जाय, ताका लोकांनी वोट मारून हाडला. ड्रग्स चलता तुमची भुरगीं आसतली, आमी असले आतांच सांगला न्ही भुरग्यांक वायट मार्गाक लागूंक जायना. आमी सत्तेर येतकूच, आमची पार्टी सत्तेर येतकूच आमी थंय डी एडिक्शन सेंटर चालू करतले, भुरग्यांक आमी एम्प्लॉयमेंट दितले, तांकां बरे मार्ग दाखयतले, कोण वायट मार्गाक लायले तांकां हाडटले, आमी बरे विचार घेवन फुडें वतले. आमची भुमिका असल्या सगळ्यांक ओपोजूच आसा. आमी हें प्रोमोट करचें ना कशेंच कल्चर, हें प्रोमोट कल्चर ताकाच बरें आसा कित्याक तो रातचीं कामां करता न्ही, रातचे नॉर्मल मनीस करना, मातशें गुळेर आसतकूच रातचीं कामां जाता. सो ह्या गजालीक सपोर्ट आनी हो कित्याक बीजेपीन केला ते हांव सांगूंक शकना. तो डेवलॉपमेंट सोडून असलो डेवलॉपमेंट चड चललेलो आसा. जर आमदार सांगता जाल्यार आसूंक जाय. हय, एडिक्टेड जर आसा, आमचे कडेन आसा सोर्सीस, इन्फॉर्मेशन आसा. सो आमी डी एडिक्शन सेंटर आनी बाकीच्यो गजाली स्टार्ट करतले तांकां डायवर्ट करपाक. ह्या हातूंतल्यान भायर काडूंक जाय, बेश्टेच थंय असेंब्लीन वचून बोवाळ घालूंक जायना बाबा ड्रग्स चालू आसा, हे चालू आसा. बोवाळ घालून तुवें कितें केलें, एक रेड मारली कोणाक धरले, डी एडिक्शन सेंटर चालू केले, कांय ना. फक्त उलोवप आनी भितर वचून सेटींग करप. ही काळी कर्तुता धापपाक वच पावरान आयला.
देव बरें करूं. थैंक यू.